आज डिरेक्टरान म्हाका दिसता सगळ्या स्टेक होल्डरांक मिटींग मागिल्ली आसा विच इन्क्लूड्स सकाळच्यान ए एंड बी कॅटेगरी घेतली, दुसरी सी एंड डी कॅटेगरी हॉटेल्स आतां घेतली, सेकंड हाफान शेकवाले वॉटर स्पोर्ट्सवाले फॉलोड विथ लास्ट मिटींग ऑफ म्हाका दिसता आनी बाकीच्या आनी हांकां आपयल्ले आसा ट्रॅव्हल एजंट्सांक, जातूंतल्यान ओवरऑल इकोसिस्टम इम्पॅक्ट जो आतां आमी पळयतात जानेवारी फेब्रुवारी मार्च वॉज अ क्वार्टर विच वॉज अ गूड क्वार्टर फॉर टुरिजम which surpassed the figures of last quarter of 2024. So January, February, March 2025 surpassed the figures of January, February, March 2024. एप्रिल जसो वर्सा प्रमाणे मातसो कमी आसता तो कमी आशिल्लो, पूण त्या टायमार आतां जे बेलगामचो इश्यू 22 एप्रिलच्यान सुरू जालो तातूंतल्यान देर वर लॉट ऑफ इश्यूज विच वर कमिंग फ्रॉम द हॉटेल इंडस्ट्री वेरी अदर स्टेक होल्डर्स अबाउट द टुरिजम एंड द ट्रेड. सो एक आशिल्लें की एज वी टॉक विथ द चीफ मिनिस्टर ऑन द कॉन्क्लेव टू सेटल द इश्यूज ऑफ वॉट इज हॅम्परिंग टुरिजम एज अ इंडस्ट्री. जरी आमी टुरिजम रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता इट्स अ कलेक्टीव रिस्पॉन्सिबिलिटी. टॅक्सीचो इश्यू आसा, स्ट्रे कॅटलाचो इश्यू आसा, कुत्र्यांचो इश्यू आसा, गार्बेजीचो इश्यू आसा, बाकीचे असले कितलेशेच इश्यूज जे नोटेड जाल्या थ्रू वेरियस स्टेक होल्डर्स विल बी अ पार्ट ऑफ द डिस्कशन टेकन बाय द चीफ मिनिस्टर. Today's meetings have been very clearly called for कि the industry next 3 ते 4 महिने in the present situation कसो टुरिजम पळयता, ते टुरिजम पळयता आसतना आमचो रोल कितें आसपा जाय, ते आपल्याक स्वता मार्केटिंग करपाक कशें करूंक शकता. कित्याक खुबशे डॉमेस्टीक टुरिजमांतल्यान ट्रॅव्हलिंग प्लॅन्स कॅन्सल केल्ले आसा. आमचे इंडियनानूय कॅन्सल केल्ले आसा गोईंग टू इंटरनॅशनल डेस्टिनेशन्स ऑर ट्रॅव्हलिंग विदीन द कंट्री. सिमिलरली भायले जे लोक इंटरनॅशनल येताले तांचे थोडे प्लॅन्स कॅन्सलेशन जे जाले तातूंतल्यान वॉट वी निडेड टू डू. सो फर्स्ट मॉर्निंग वी हॅव हॅड विथ द अलायन्स पार्टनर्स इन द ए एंड बी कॅटेगरी 5 and 4 स्टार कॅटेगरी हॉटेल्स तांचे समजून घेतले. आतां ताज्या मागीर सी एंड डी कॅटेगरी म्हणजे गेस्ट हाऊस विलाज बाकीचे तांचे समजून घेतले. आतां दनपारां वॉटर स्पोर्ट्सवाल्यांची, मागीर शेकवाल्यांची आनी मागीर टूर्स अँड ट्रॅव्हल्स. सो वी नीड अ कॉन्सोलिडेटेड प्लॅन टू अंडरस्टँड वॉट वी नीड टू डू in this type of things to ensure that the economy runs and the employment continues. शेवटी tourism हे main stay जाता for particularly this type of topics. एक consolidated report घेवन other than the issues of the conclave व मुख्यमंत्र्याकडे उलोवन खंय स्कीम जाय, कोणाक कितें सपोर्ट जाय, नाल्यार कितें करपाक जाय, हे थोडे विशयाचेर उलोवन we will find a way ahead, keeping in mind the sentiments of the country and the economics of the state. We will have to find a balancing where we are able to look at tourism, how we can look at tourism, along with the stakeholders collaborating with them. तांच्या बरोबर रावन मार्ग कसो काडप आनी फुडें कशें वचप ह्या विचाराच्या दाराचेर खातीर आज मिटींग मागिल्ली आसा. बाय इवनिंग वी वील हॅव दीस ऑल इनपुट्स कमिंग इन वीच कॉन्सोलिडेट करून आमी त्या प्रमाणे तो प्लॅन जंय तांकां सपोर्ट जाय शेवटी सरकार फॅसिलिटेट. वी कॅनॉट कम इन द बिजनस. फॉर एक्झाम्पल ए आनी बी कॅटेगरी आतां टायम फॉर करेक्शन 5 स्टार हॉटेल जे रेट्स लायता इज बीन अ कंप्लेन फ्रॉम द इंडस्ट्री. विकता तेन्ना कोण उलयना, प्रॉब्लेम जालो की सरकारा कडेन पळयतात. सो ताज्या खातीर करेक्शनाकूय हो टायम आसा, हो आमी इंडस्ट्री कडेन मांडिल्लें आसा की करेक्शन करतले हो टायम तुमचो. तुमी आज समज कंपेर करतले वाय टुरिस्ट आर बीइंग लॉस्ट इंटरनॅशनली ऑर फ्रॉम डोमेस्टीक एरियाज टू इंटरनॅशनल डेस्टिनेशन्स which are coming with very competitive pricing, which include the airlines and which include the hotels. The hotels also need to do this correction mode for all-round tourism sale happening throughout the state, throughout the year, and it is not related to November, December and May. As monsoon जावं बाकीचे जावं, there are various ways which we can promote tourism, and ताज्या खातीर म्हाका दिसता आज आमी consolidated एक दिसाचे आमी एक पयले हे घेतिल्ले आसा which we will do that particular thing and ensure that things are moving in the right direction. एक चॅलेंज कॉमन कंटिन्युअस आयिल्ली आसा इज अपार्टमेंट जे OTA प्लॅटफॉर्माचेर आसा आर बिकमिंग थ्रेट टू द सी एंड टी कॅटेगरी हॉटेल्स फॉर देअर पर्टिक्युलर सेल. सो वी आर लुकिंग एट द इन्व्हेंटरी ऑफ सी एंड डी कॅटेगरी, बायफर्गेटिंग देम इन टू दीस गेटेड विलाज अपार्टमेंट्स बाकीचे अँड ट्रायंग टू रीलुक एट दॅट पर्टिक्युलर एरिया की सगळे एक्टिविटी टुरिजमाक ज्यो दिल्ल्यो आसात थंय खंय परत रिविजीट करची पडटा काय, टू एन्श्युअर जे आमचे गोंयकार जे आमचे पयलींच्यान ट्रेडिशनल धंदे चलयता तांकां समज खंय इश्यू जाता जाल्यार तो पळोवपाक. सो अलॉंग विथ TTAG एंड द स्टेक होल्डर्स वी आर कॉन्टेम्पलेटिंग इश्यूज विच आर इन दॅट पर्टिक्युलर पार्ट. एट द सेम टायम वी हॅव रिक्वेस्टेड सी एंड डी कॅटेगरी हॉटेल्स की आतां टायम आयला गेस्ट हाऊसीस बाकीच्यांक दे हॅव टू अपग्रेड देअर फॅसिलिटीज.
कॉम्पिटिशन येतकर तूं थंयच रावन विकना म्हणून सांगूंक शकना. वी हॅव टू मूव आनी ताजे खातीर इम्प्रुवमेंट इन दीस कॅटेगरीज, इम्प्रुवमेंट इन दीस इन्फ्रास्ट्रक्चर इन सर्टन लेवल्स हॅव टू हॅपन. आनी ताजे खातीर हे थोडे विशय आमी आज सकाळचे चर्चेक हाडल्या. थ्रू आउट द डे द मिटिंग्स वील हॅपन. By evening, maybe we will be able to give you an overall brief on the issues which have been discussed, keeping in mind the Pahalgam issue and ahead the plans ahead, keeping in mind till September तरी आमी tourism भरपाक कितें करपाक जाय तें एक समजून घेतलें. There was one lady who came from Benauli who owns a guest house. She was very happy that the festivals also are curating a lot of things which are allowing a lot of self employment opportunities आणि inclusivity जाता. ह्यो एक इनपुट्स आयतकर आमकांय बरें दिसता की बाबा वेदर वी नीड टू गेट मोर इनपुट्स लायक दीस टू डू इट. सो जी स्पिरीट ऑफ गोवा फेस्टिवल कोलवा जाल्ली तातूंत तांणी पार्टिसिपेट केल्लें, तांकां थंय कशें जालें, तांकां हाव दे फावंड इट गूड एंड हाव दे फावंड इट गूड फॉर बिजनस इन टर्म्स ऑफ द स्टॉल दे हॅड एंड मे बी फ्रॉम द गेस्ट हाऊस पॉयंट ऑफ व्यू. सो थोडे इनपूट जशें मेळटा आमकां इम्प्रोवायज करूंक मेळटा एंड वी आर इन अ कंटिन्युअस मोड ऑफ लर्निंग एंड चेंजिंग थिंग्स वीच फॉर द बेटरमेंट ऑफ द इंडस्ट्री कॉलॉबरेटिवली. जे विशय मुख्यमंत्र्याकडे घेवंक जाय ते मुख्यमंत्र्याकडे घेवन ताजे तोडगे काडटले म्हणून आयच्या दिसाक आमी हो विशय दवरल्या. सांजवाळा तुमकां सारको एडिशनल जाल्यार ब्रीफ दिता. जे हॉटेल इंडस्ट्री आहा पळय तेंच्या खातीर कॅपिंग प्रायस कॅपिंग कितें सरकार मदीं पडूंक शकना. आमी ए एंड बी कॅटेगरीक व्हेरी क्लियरली सांगलां की गव्हर्मेंट कॅनॉट कम एंड स्टॉप. पूण तुमची 80% ऑक्युपन्सी आसता तेन्ना तुमी खंयच दिश्टी पडना आनी ती ड्रॉप जाली की सरकाराक पडटा की तशें जायना म्हणून. तुम्ही स्वता बसात आनी करेक्शन मोड घेयात. तांच्या भितर तुमकां मिटींग घेवपाक लायिल्ली आसा तांकां वीच दे आर सपोज टू सीट एंड डिस्कस इंटरनली हाव इट इज, पॅकेजीस कशें करतले, कितें करतले, मायस टुरिजम, सोलो ट्रॅव्हलिंग, ते जेन झी आनी जेन अल्फा म्हणजे भुरगीं जी भोंवतात. दीस आर पॉकेट्स वीच कॅन बी अ लो हँगींग फॉर देम टू लूक एट मॉन्सून टुरिजम. हे थोड्यो आयडियाज तांकां दिल्ल्यो आसा. सो ताजेर तांणी ब्रेन स्टॉर्मिंग करून आमचे कडेन परत यात बाय नेक्स्ट वीक हे तांकां सांगिल्लें आसा. सो वेर कॅटर टू द मार्केट वीच ऑलरेडी इज देर ओनली वी नीड टू सी हाव इट इज. आमी पयर ATMाक गेल्ले दुबय तेन्ना वेन वी मार्केटेड अवर सेल्स फॉर मॉन्सून टुरिजम वी गॉट अ गुड रिस्पॉन्स. वी आर फॉलोईंग अप थ्रू आवर चॅनल्स बट वी नीड द इंडस्ट्री टू कॉलॉबरेट. सो फ्रॉम द एअरलायन्स टू द हॉटेल्स इज वॉट वी हॅव आस्क्ड देम टू मूव इन. सो एक टॉपिक्स उलयल्ले जे आसा ते येता त्या दिसांनी म्हाका दिसता ऑन अ शॉर्ट हॉल चड व्हडलो प्लॅन न करता फटाफट कितें अर्जंटली जावंक शकता ताजेर भर घालतले एंड फायंड अ वे एंड सोल्युशन टू दॅट. इंडो पाक वॉर आनी तशें 32 जे एअर स्टेशन्स बंद दवरलेले एअरपोर्टी, सो तेजे खातीर गोंयान कितें इफेक्ट जाला टुरिजमाक? दी ओवरऑल इम्पॅक्ट हॅज बीन पळय इट इज अ इश्यू ऑफ नॅशनलिजम. सद्या जे चल्लां सीज फायर जावनूय नाल्यार पयलीं इज अ इश्यू वीच द टुरिस्ट हिमसेल्फ स्टार्ट्स थिंकींग ट्वायस बिफोर ट्रॅव्हलिंग. सो आतां आज एअरपोर्टूय थोडे ओपन जाले. तूं बंद जाले म्हणटा तशें आज म्हाका मॅसेज आयिल्ल्या प्रमाणे एअरपोर्टूय ओपन जाले. हे सिट्युएशन सारकें स्टेबिलायज जावपाक थोडे दीस लागतलेच. पूण टुरिस्टान सद्या ह्या थोड्या दिसांक एक बॅक सीट घेतला ऑन देर ट्रॅव्हल प्लॅन्स ऑर आर रिविजिटींग देर ट्रॅव्हल प्लॅन्स. पूण जसो सीज फायर जाला आज नाल्यार फाल्यां दीस थिंग्स वील स्टार्ट मुवींग. त्याच टायमार न रावता आतांच कशें तूं प्लॅन करूंक शकता हाजे खातीर आमी तांचे कडेन डिस्कस करता. कित्याक जे प्लॅनिंग आशिल्लें ते खुबशे कॅन्सलेशन जाले. A property, if you take a 5-star which had a 80% occupancy, dropped to 20% in the last 8 days. So cancellation जाली. जाता आतां फुडें कितें करपाचें हे विचार करपाक जाय. कित्याक जशें सीज फायर जावन बाकीच्यो जाल्यो people will start moving now. We have to start tuning the industry back. ना जाल्यार गव्हर्मेंट आनी हे इंडस्ट्री समज कॉलॉबरेट करना जाल्यार जो आमचो गोंयकार आसा तो वेवसाय करता तो खंयच्याय कॅटेगरीचो जावं खंयच्याय स्टेक होल्डर जावं he will start suffering and feeling the print. So we are taking one step ahead to be with them and ensure that the things move. So whether it is a festival, whether it is a support to them, whether it is in terms of other things, whatever they have taken up, we have told them to immediately आयच्या आज A and B category, C and D category चांगला represent through your associations आमकां दियात. We will immediately take up these issues which are low hanging and start finding solutions to that. Rohan sir, are you happy with the way the tourism is going on right now? Let us not be talking about happy and happiness. Happiness index is to be from the last person in the industry. ताजेर तोंडार स्मायल तेन्ना आमचे तोंडार स्मायल. Tourism is not about we are facilitators परत समजा. But we need the industries to see that independently they are supporting themselves so that the economy runs well and the employment also has no concerns. कित्याक शेवटी आमचे लोक एम्प्लॉयमेंटाचेर आनी इकॉनॉमीचेर वर्ड पर्यंत टुरिजमाचेर डिपेंडंट आसा. आनी ताजे खातीर आमी अर्द्या वाटेर तांकां दवरले नाल्यार आतले अशें जावंक शकना.
ताकी मुख्यमंत्री त्या विचाराचो आसा हांवूय त्याच विचाराचो आसा. चॅलेंजीस जे आसा तो टॅक्सीचो जावं गार्बेज जावं ते आमी वेगळे हँडल करताच. आयच्या सिट्युएशनान जे इश्यूज आसा ते कशे टॅकल करपाक आनी सपोर्ट करपाक जाय त्या विशयांचेरूच आज मिटींग आसा. सो टुरिजम कितें आसा, द बेस्ट टुरिजम इज द गुड टुरिजम, आनी द गुड टुरिजम इज वेन एवरीथींग इज फूल अँड रनिंग वेल, एवरीथींग इज अ थिंग, अँड रायट नाव वी हॅव द सेंटिमेंट्स ऑफ द पीपल. सो तुम्ही मेन्शन केलं की मॉन्सून टुरिझम, सो कॅन यू एलॅबोरेट सम प्लेन्स फॉर गोंयचो पावस आनी गोंयचे मॉन्सून्स आनी गोंयचे इंदरलँड आनी गोवा बियॉन्ड बीचीस जे आमी उलयता हे केन्ना आमी टुरिजमाक त्या तरेन व्हरूंकूच ना जे आमी एक्सप्लोर करूंक शकतात. मिडल इस्टान जेन्ना गरमी आसता दे गो टू द विंटर एरियाज, पूण अरब नाल्यार अमिरातीज जे आसात तांकां दे आर हाय स्पेंडर्स, तांकां फॅसिलिटीज जे जाय पडटा वेदर इट्स लक्झरी होटेल्स अदर थिंग्स ऑल अवेलेबल इन गोवा. There are many segments like this which can contribute to the economy in the monsoons. MICE tourism can happen during monsoons, whether it is a convention or a conference. So a lot of things need to be promoted in the right manner by the industries, for which we are sitting together and saying as we promote through events and things, let us work together. कित्याक बरें आसतना कोण पार्टिसिपेट जायना आनी एक्झिबिटर्स कमी जाता आनी कमी जालें की मागीर सरकाराचेर बोट येता. सो सरकार हांगा फॅसिलिटेट जेन्ना आसा इट इज आवर पार्ट टू preempt issues which we can foresee so that the industry works and does things in the interest of the state, again back for the two E's of economy and employment.